मांद्रे पंचायतीन फर्स्ट टायम एक इनिशिएटीव घेवन बरे बरी एक हें केल्लें आसा की इनिशिएटीव घेतलेली आसा ही गार्बेज म्हणटात ती एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सीन, पंचायतीन, एंटायर कॉन्स्टिट्युन्सीन वचपाची आनी परत दुसऱ्या बाकीच्या सगळ्या पंचायतींनी हेचेर लक्ष, कितें तरी हेचे वयल्यान शिकपाचें. कित्याक इतलो बरो इनिशिएटीव की गार्बेज आतां कितलीं वर्सां जालीं, सगळ्यात व्हडली पंचायत म्हणटाली मांद्रे पंचायत, पूण आयज मेरेन केन्ना अशें विचार हाडूंक ना की बाबा सगळे गार्बेज आहा ती सगळी वचत ते आहा ती क्लीन जावची स्पेशली. आनी गोश्ट तांकां सांगूंक सोदता की एक तुमी नोटीस सगळ्या पोस्टल मेळून सगळ्या हॉटेलीर तांकां काडची आनी तांकां सांगचें की गार्बेज जी आहा ती पर्टिक्युलर सर्टन हेचेर तुमी कलेक्ट करून डंप करपाचें, नाजाल्यार आमची टीम येतली म्हणून. कित्याक पोस्टल बॅडीन व्हडले हॉटेल्स आहात ते डेफिनेटली आपली गार्बेज डिस्पोज सारकी करता, पूण बारीक बारीक गेस्ट हावजीस आनी गेस्ट रुम्स आहात तेंचे गार्बेज आहा ती खंयूय ते काडटा तरी उडयता. ग्रामस्थांक आमचें आवाहन आसा की तुमी सगळ्यांनी मांद्रे ग्रामपंचायतीक सदर मोहीम यशस्वी रित्या आयजच न्ही तर ह्यान फुडें ही वर्षानुवर्षे चालूच उरपाची, जेणे करून आमचो गांव नितळ उरतलो. तेका लागून मांद्रे मतदारसंघाच्या आमदाराच्या सहकार्यान मांद्रे ग्रामपंचायतीन घेतलेली ही एक इनिशिएटीव आसा आनी आयज तेचें फॉर्मल उक्तावण सुवाळो जाता.